पळय चोडवड आहा तुमी आतां लीड करता आनी तुमकां एक्चुअली तुमचें नशीब की सायडीचो तुमचो आमदार आहा तो येयलो पूण तुमचो आमदार अजून पासून तुमच्या बरोबर ना कितें म्हणपाचें आमी पयले स्वादीर सांगता की ही जी चळवळ आसा ती हांव एकटो लीड करना, सगळे गांवचे लोक करता लीड. सुरवात जाल्ली 26 तारखेर 26 जुलयाक म्हणल्यार लोकांक सांगपाक काय की बाबा हो प्रोजेक्ट येत जाल्यार कितें जातलें. आमचे 4-5 आमी डेप्युटी सरपंच एक आमचो कन्व्हिनर आसा ते 4-5 भुरग्यां कडेन डिस्कस केले बाबा रे अशी गजाल जाता आनी आमकां खूब इफेक्ट पडटलो. आनी की 26 तारखेची 27 तारीख आमी एक जी मिटींग घेतलेली. आतां लोकांक विशय कळटा आनी मुद्दाम सांगता की 4 दीस पयलीं आमी TCPन गेल्ले त्या दिसा आमकां जी एश्युरन्स दिली जस्ट एक मेसेज घातलेली वॉट्सॅपाचेर की अशें अशें जालें आनी आयच्या दिसा 3:30 वरांचेर TCPन इन्स्पेक्शन धरलां म्हणून. आनी त्या पलीकडेन हांवें कांयच सांगना बिकॉज म्हाकाय पळोवपाक दिसलें की लोक कितके येता. हांवें सांगलें तेंकां बाबा हांव कोणाक सांगची ना, आतां लोकांनी ठरोवपाक जाय की बाबा आमकां खरेंच त्रास जाता काय ना. आनी हेजो तो रिजल्ट तुमी हांगा पळोवंक शकता की कितके लोक जमलेला, कारण लोकांक विशय कळटा. आमी लोक अनपड न्हू, आतांच आमकां 2-3 टॉन्ट मारले इतक्याच बेगीन की आमकां बायलॉज कळना कळ्ळें, आमी अनपड म्हणटा. सो ह्यो मातशे कमेंट मारपाचे बंद करा, कारण लोकांक सगळ्यांक विशय आहा जेन्ना कोणाच्या पोटाक चिमटो येता पळय तेन्ना सगळ्यांक कळटा की खंय धांवपाक जाय ते. आनी आज आमी सगळे लोक उठलेले आसा. फक्त एक गजाल वायट दिसता की आमची जी विलेज पंचायत आसा तेणी 2 फावटी म्हाका अशे त्रास म्हळ्यार पडले की एकदां रिवोक करपाक लायल्यार रिवोक करूं ना तेणी. जेन्ना अशी फ्रॉड ऑर्डर पास करता डायरेक्टर पंचायत महादेव वारुंदेकर जो एक्सपिरियन्स, तेन्ना जर आमी तांकां रेजोल्युशन मागता कारण आमची डायरेक्टर हितून आमची डिस्ट्रिक्ट कोर्टान चॅलेंज करपाक जाय, रिव्हिजन घालपाक जाय. आमकां आमच्या आदोगादाची मेसेज येता तुमची चळवळ पूण आमकां दूख लागता म्हणटा आनी तो म्हाका सांगता की तुमी बाबा रेजोल्युशनूच हाडाय, तुमचो आपूण गांवच्या खातीर 1 रुपया घेयना म्हणटा. म्हणल्यार जो भायलो गांवचो आदोगाद पणजेचो येदोळ आदोगाद म्हाका मेसेज करता येता बरो की आपल्याक तुमची 1 रुपयाची फी ना, तूं पयशांचें टेन्शन घेनाका, फक्त रेजोल्युशन दी. म्हणून आमी सगळ्यांनी गांवच्या लोकांनी पयलीं आमी जबाबदारी आमची आहा ते पंच एक पंच मेंबराक जाप विचारपाची जिंकां आमी निवडून हाडला तेंकां. बाबा रे तुमकां आमी निवडून हाडला, तुमी रिवोक करतले काय ना लायसन, तुमी आमकां रेजोल्युशन दितले काय ना आमकां चॅलेंज करपाक, ह्यो आमकां जाप विचारपाची गरज आसा. आनी एकूच सांगता आमी सगळे हांगसरले लोक वस्ती कमीत कमी 2000 ते 3000 परत एकदां सांगता हांगसरले सगळे लोक आमी जर उठतले आनी उठतले शुवर उठतले. आतां सगळ्यांक विशय कळटा, हेजो लुकसाण कळटा. हांगा लोकांच्या दोळ्यांनी दुकां पडलेली आसात. फक्त सांगता तेम खेळनाकाय, आमी उठतले आनी मागीर कितें करपाक जाय मागीर तुमी रडनाकाय. कारण वायट दिसता जेन्ना मिडियाचेर रिकॉर्डिंग जाता तुमी म्हणटा की आज आमी इन्स्पेक्शनाक धाडटले आनी फकाणां जस्ट आमी दोळ्यार उदक मारपाचें काम करता पळय ती केल्ल्या 2 जाणांची टीम धाडटा आनी करता. हे कित्याक ग्रांटेड घेता. आनी हांव खरेंच विरेश बाबाक थँक्यू, कारण कित्याक म्हणटा म्हाका खूब जाणां अरे तुमी विरेशाक कित्याक आपयता, सांगचे पडटा गजाली कित्याक आपयता. हांवें म्हणटा तुमी कित्याक येना रे, तेका तुमी आपयता म्हणटा तुमी खंय आसा, हो प्रॉब्लेम आहा. हो आयज बाबडो येता, लोकांक सगळ्यांक खबर आहा की कितके इम्पॅक्ट पडला तो. एकटो मनीस खंय वडे चलोवंक शकना, तकता खंय तरी तकता, पूण त्या वड्याक दुसरो जर साथीदार मेळत न्हू वडे चलोवपाक तेन्ना खंय तरी तो नेट बसता. आनी हो नेट धरपाक आयज म्हाका एक न्हू म्हाका सगळे गांवचे बाब उबे रावल्ले आसात, कारण हो हांव एकटो प्रोजेक्ट लीड करता, आमी सगळे लीड करता. आनी जेन्ना आमी सगळे जाण उबे रावतले तेन्ना दाखयतले आमकां कर्मकारांक खूब उतरां मारता आनी खूब ग्रांटेड घेतलेले आसा, पूण कर्मकारा कडेन सगळी कला आसा. आमी म्हणटा की ट्रायबल लोक बहुजन लोक हे आमी कल्चरानूय रीच आसा, आमी पोटाय भरपाक जाणा, आमचे कडेन सगळे बाबतीन आमी फुडें आसा. पूण जेन्ना तुमी आमचे कडेन खेळटले आमी बाकीच्यो गजाली करपाक जाणा. आमचे कडेन जेन्ना पिस्तोलां नाशिल्लीं पळय आमी ते बाण करून मारून शिकार करून जपलेले आहा मनीस. सो आमचे कडेन फक्त फकाणां करनाकाय, कारण जेन्युनली घेयात आनी खंय तरी गांवचेच मनीस आमच्या आईन म्हण हांव तेवूय सांगता. आनी ते ज्यो गजाली आहा तांकां मिसगायड करपाचें काम करता गांवच्या लोकांनी. सो हेर गांवच्या लोकांनी विचार करपाक जाय. म्हाका हांगा फायदो कांयच ना, आपआपल्यांनी एक एकट्यांनी चिंतपाक जाय की बाबा तुका कितें फायदो आसा तो. आनी हेजेर सगळ्यांनी विचार करून आज जोरान जे जाता ते आमी हो प्रोजेक्ट बंद करपाक जाय. आमी आमच्या म्हाका दिसता 4-5 गांवच्या लोकांनी उलयल्ले आसा की तुमी प्लॉट करून विका, आमकां प्रॉब्लेम ना, पूण हो प्रोजेक्ट नाका. जशें सांगलां की आमी नुस्तेकार आसा, भाजयेकार आसा, फाल्यां तुमचो काबार धंदो, फाल्यां आमचे काबार ही शॉपां आमची सकयल आसा पळय जी फेमस शॉपां म्हणटा आमी, जावं बाबा गुरू बावली आसलेली, विलास बावली शॉप आसलेली, ही काबार आमची हॉटेलां काबार. कारण हांगा जी शॉपां येतली ती आमचे कडेन बाबा एफोर्ड करपाक जातली काय ना, आमचे कडेन विकती घेवपाक जातली काय ना, हेगेर प्रश्न आसा. आमची कमाई आसतली हांगा 10 ते 15 हजार, फाल्यां तेच रेंट पडटले 25,000. ती कितक्या ना, ही सिंपल गजाल, हे कोणाक सांगपाची गरज ना. आज म्हणटा की आमची एकूच पांयांचेर आमी सर्वायव आसा, ती गजाली आसा. सो ह्यो गजाली आमी लोकांनी चिंतपाक जाय. आमी जशें आतां आयज जमला ना सांगना सगळ्या लोकांक, हांव खूब आयज बरें दिसलो, अभिमान दिसलो. आज हांव खंयच काय उलयना, ओके बसला, कारण म्हाका फक्त लोकांचें रिएक्शन पळोवपाक जाय आशिल्लें, लोक कितें करता तें पळोवपाक जाय आशिल्लें.
बरें घालचे आनी हेज्याकूय 10 पटीन लोक जावचो आनी हे प्रोजेक्ट बंद करपाक जाय. तूं उलयता पळयता न्हू एका टायमार बिरेचो तो सेम तुज्याच भाशेन झगडटालो कित्याक आमी फ्युचर एमएलए पळयता हिंगा समोर जे वचून ना फ्युचर एमएलए ना म्हाका तरी फ्युचर एमएलए पळयना. कित्याक लोकांनी हें केलें डिमांड केलेलो आहा की तेचे भशेन उलयता की तूं ह्या आमदार जावंक शकता म्हणून जो जे भाशेन तो आहा पळय कित्याक तूंय यूथ आहा तूंय इशू घेता तर कितें तरी आहा मनांत. ना सर तशें कांयच ना. सद्या म्हाका म्हाजें गांवचें पडलेलें आहा. एमएलए बीन ते पॉलिटिक्स आमकां हांगा करपाचें ना. सद्या म्हाजें फोकस आहा पळय हांव शिकलेलो भुरगो म्हाजो एका टायमार एक फोकस आसता. म्हाजो फर्स्ट फोकस आहा की हो बंद करचो गांवचो खंय तरी समृद्ध जावचो. आनी सांगता की विरेशा बाबतींत विरेश कितें पॉलिटिकला खातीर उलोवंक नाशिल्लो. एक तो नीज गोंयकार काळजान आमचे ते रगत सामकें सळसळटा जेन्ना आमच्या गांवच्या बाबतींत आमकां पॉलिटिक्स ते सेकंड ऑप्शन आहा. आमकां सेकंड ऑप्शन म्हणल्यार आमकां प्लॅटफॉर्म देंवचें पडलें कारण ही आमचे डिमांड जायना. आनी आज तुमी पळयलें एसेंब्लीन ज्यो गजाली घडटा कारण ह्याच नीज गोंयकाराचो आवाज आसा. कारण एक जेन्ना नीज गोंयकार हाडटा पळय आज तेजो एक आमचे कडेन म्हणटा की हा एकटो आमदार कितें करूंक शकता पूण एकटो आमदार कितें करूंक शकता हे तुका बे आन्सर मेळटा. कारण ताका फक्त एक मेसेज केल्ली बाबा रे अशें घडटा तूं येता. आनी तुका सांगता हांव आनी डेप्युटी सरपंचान विशय काडलो आनी आमचो कन्व्हेनर रातचो 11 सुमार कितें ताका मेळपाक 10-11 सुमार मेळपाक गेला. तो म्हणपालो यो बाबडो तो टायर्ड जालो पांयांक चप्पलां ना कांय ना तुका ही हालत सांगता परिस्थिती. आमकां घेवन बसलो दुसरे दिसा 3 काय 4 दिसान तेणी एसेंब्लीन हो विशय मांडलो. कित्याक लागून मांडलो कारण कितें आमचे कडेन आहा ताका मेळटलें ताका म्हणटा फक्त नीज गोंयकाराचो आवाज. आनी एमएलए जातलो ते दुसरे लोक तरयता आनी आमकां तशें कांय पडलें ना. आतां सद्याचें पडलेला फक्त म्हाजो गांव म्हाजो कसो बरो करतलो गांवांत जी अनएम्प्लॉयमेंट वाडलेली आहा ती कशी जातली हेजेर आमी फोकस करतले. कारण म्हाज्या भुरग्यान हांव सांगता की आमी पंच जालेल्याक आमी दोग जाणांनी सांगता एक निर्णय घेतलो ज्या पर्यंत हांव पंच मेंबर आहा ते खंयच्याच बाराक लायसन्स दिवची ना. कारण आमचे जे भुरगे आहा ते सोरो पिवन कितके मरता ते आमकांय खबर आसा. सो आमकां ते लक्ष फोकस दुसरे कडेन काडपाक जाय. आमी पॉलिटिक्स करता पूण बरें पॉलिटिक्स करपाक